होळीची परंपरा, होळीचे दायज आमकां सगळ्यांक सांबाळपाचे आसा आनी अशें सांबाळूनच ते फुडले पिळगे पर्यंत पावोवपाचे आसा. डॉक्टर देविया राणे, घरच्या लोकांचा भोवमान आम्ही मागीर करतात. सुरवेक डॉक्टर गणेश गावकर, चेअरमॅन GTDC आणि बोमानेस MLA सावर्डे मतदारसंघ. बोमानेस दाजी बापसाळकर हांचे विस्वागत. मॅडम डॉक्टर देविया राणे, हो महोत्सव घडोवन हाडपाक जाणी खऱ्यांनीच चौपाट अशे कश्ट घेतले. प्रत्येक बाबतीत बारकासायेन लक्ष घाले आणि प्रत्येक गजालीचेर लक्ष दवरले, सुपरविजन केले अशें मॅडम देविया राणे. श्री कमल दत्ता, IFS प्रिन्सिपल चीफ कॉन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट. वॉर्म वेलकम सर. Shri Umakant ji, IFS Additional Principal Chief Conservator of Forest. Shri Praveen Kumar Raghav, IFS Chief Conservator of Forest. Warm welcome and hearty congratulations for inauguration of this wonderful Cashew Festival Season 2 and Shri Nandakumar Parab, MD, GFDC. Thank you. नमळायचे मागणे आईच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे तसेच हे सगळे मानेस त्यांच्या लागी की पारंपरिक पद्धतीन दिवली पेटोवन या काजू महोत्सव भाग 2 हाचे रीतसर उक्तावण करचे.
मांडवीचे सुंदर असे हे पात्र आणि हांगा भुरभुरती असो वारो हरशी सदांच सुखदिणो आसता. पूण आज ह्या कार्यावळीच्या उद्घाटनाक दिवली पेटोवप या वाऱ्या खातीर शक्य जावना आणि देखून आमचे सर्जनशील मनाचे असे मुखेल सोयरे भोमाने श्री गोविंदजी गावडे हांणी ही नवीन कल्पना सुचयली की रोपाक उदक दिवप हे सुद्धा तितलेच सर्जनशील कार्य आणि उद्घाटन या महोत्सवाचे अशा पद्धतीन आज या खिणाक जाता. जोरदार ताळयो या उद्घाटना निमतान आणि ह्या सर्जनशील अशा कल्पने खातीर. देव बरें करूं. सगळ्या मानेस्तांक बसका घेवची आणि फुडले सुवातेर मागता एमडी श्री नंदकुमार परब हांचे लागीं की तांणी समेस्तांक येवकार भेटोवचो. Respected Minister for Sports and Youth Affairs, Rural Development, Art and Culture, Chairman, Goa Tourism Development Corporation, Chairman, Goa Forest Development Corporation, MLA of Vasco constituency, of PCCF, APCCF and Chief Wildlife Warden, Chief Conservator of Forests, other dignitaries, government officials, Swayampoorna Mitras, ladies and gentlemen. Welcome to you all and good evening. First of all, on behalf of entire team of GFTC and Honorable Chairman Industry in Goa State, it is my pleasure to welcome GTDC Chairman Sri Ganesh Gaokar ji and Honorable MLA Rajesh Salkar ji for taking out a valuable time of their busy schedule and gracing this occasion. Your esteemed presence is a proud moment to all of us, sir. It is my proud privilege to welcome our Honorable Chairman, Dr. Divya Rane Madam ji. Ladies and gentlemen, Cashew Festival we are witnessing today is the concept and brainchild of our chairperson. She conceptualized this out-of-box idea of organizing exclusive Cashew Festival in last year. It was very challenging to make it into a reality. However, under able leadership and committed chairperson, we have been working tirelessly from day one of the inception of concept, and with a collective efforts under able guidance of our chairman, we have been able to achieve to organize this Season 2 Cashew Festival 2024 is a state festival, and we are inaugurating it today. Thank you very much, Madam, for all valuable advice and guidance. Your support to organize this festival is immense. In spite of all the administrative and technical bottlenecks, under your able leadership, we could able to plan this exclusive Cashew Festival. On this occasion, I would like to welcome our PCCL, Sri Kamal Datta ji sir. Thank you very much, sir, for your kind support, guidance and patronage in organizing this festival. I welcome our PCCF, APCCF and Chief Wildlife Warden, Umakant sir, Chief Conservator of Forest, Praveen Kumar sir ji. Your presence is motivating and inspirational, sir. I welcome to all the government officials for gracing this occasion, and especially to mention the IFS officers and State Forest Service officers and Goa Civil Service officers for accepting our request and remain present on this occasion. I would like to welcome all our esteemed partners of events to organize the Cashew Fest Season 2 in befitting manner, way
from very beginning. We have been discussing with our stakeholders. We have joined hand with GFDC at very on conceptual stage. Together, we collectively prepared a plan and had series of deliberations and discussions, and we have framed this festival includes all concepts. I welcome all the officers of Government of India who are participating in this event. I am very happy to share that all Ministry of Government of India, especially who are concerned with one or the other way with the cashew industry, that is Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Ministry of Food Processing and Industry, Agriculture Processed Food Products, Export Development Authority APEDA, ICAR and Central Coastal Agriculture Research Institute, then Directorate of Cashew and Cocoa Development Cochin, Regional Fruit Research Station Vengurla, Directorate of Cashew Research Puttur Karnataka, Entrepreneurship Development Institute of India and Goa Institute of Management and Atal Incubation Center, who are participating in this festival by way of putting their stall, by demonstration and by helping us in technical sessions. Apart from this, line departments of state government are participating in this festival. To mention here, Agriculture Department, Forest Department, Excise Department, Goa State Biodiversity Board, Goa Medicinal Plant Board and all. I welcome all of them and thank you all for timely facilitation and advice. Sir, through this festival, we attempted to give a platform to the government industries, academicians, researchers, farmers, distillers, cashew growers, and to come together on common platform and discuss our marginal farmers, cashew growers, traders to identify issue presently facing by rural cashew industry and to bridge up a gap to take up a suitable measures so that we could able to promote cashew industries in the state of Goa. On this occasion, I would like to highlight before the esteemed gathering that one of the most important challenges in cashew industry is a low productivity of cashew in spite of all favorable conditions for the growth of cashew and cashew business in Goa. Sir, but still our production is very low as compared to the neighboring states and at national average. We are collectively working on it. We had organized the technical sessions inviting esteemed experts who are dealing with the cashew, with which we have focused and are trying to discuss prevailing issues of cashew in panel discussions. It will help farmers to understand solution to their problem and helping in increasing their productivity. They can safeguard their crop from pest and disease, especially major pests, that is cashew stem and root borers in Goa. To make this festival for one and all ages classes, sir, we tried to put all types of flavors. We have food and beverages stalls. We are serving cashew and cashew products, cashew dishes. Festival is full of fun and frolic. We have set up our cashew gallery to showcase a complete process of cashew cultivation, includes life cycle of a tree, right from seed germination up to collection of nuts, processing of penny and cashew kernels. We have shown ages old distillation process of penny live at the cashew gallery, that is a heritage drink of Goa. We have taken self-help group on board and allotted them stalls also. Sir, in this festival, we are displaying a fashion show curated by Srimati Aruna Bhobe and group. She is putting a lot of efforts involving local fashion designers and will be displaying the products. We are hopeful that we could able to promote a woven culture and fabric. Sir, this time we added a pre-festival event and organized at Kanskar Farm, Latam Barshe, to showcase activities to be undertaken in main festival and organized poetry recitation competition in Kokani and English language. And we got very good response. Sir, it is a proud moment for GFDC. Today we will be unveiling our GFDC brand, Tilwan.
and under Silvan banner, we launch our GFDC Honey. Today, once again, I would like to welcome all the dignitaries on dais and express our sincere gratitude to honorable ministers and other dignitaries on behalf of GFDC. Sir, we assure that we will work towards the enhancement of cashew production in Goa with collective efforts in the years to come. Thank you very much. थँक्यू मिस्टर भारत फॉर दीज वॉर्म वर्ड्स ऑफ वेलकम. इशान अशें म्हणटात की हो काळ म्हणजे एप्रील मे हो काळ हो ट्युरिस्ट सीझन अशें आमी मानतात. आनी तशें पळयल्यार भोंवडेकार जशे गोंयांत आकर्शीत जावन येत असतात अशा तरेचे महोत्सव जर तांकां मेळ्ळे जाल्यार ही भोंवडी खऱ्यांनीच अदीक फळादीक जातली अशें म्हळ्यार तें चुकीचें थारचें ना. एक कितें तरी सकस आनी मोलादीक अशें ते गोंयच्यान घेवन वतले. आणि अशा तरेचे फेस्टिवल ट्युरिझमाक चालना दिवपा खातीर वाडीक लागच्या खातीर खऱ्यांनीच खूप म्हत्वाचे आणि हे दोनूय संबंधित आसा अशें म्हणल्यार जाता. आणि आज आमच्या हांगा उपस्थित आसात गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन डॉक्टर गणेश गांवकर. हांव ह्या समयार तांचे लागीं मागता की तांणी आपले विचार ह्या महोत्सवाच्या उक्तावणाच्या निमतान मांडचे. डॉक्टर गणेश गांवकर. नमस्कार. सगळ्यांक देव बरी सांज दिव. केजू फिश सीझन 2 आमचे मदीं हजर आसा गोंय राज्याचे माननीय स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे, आमच्यो आमदार आणि GFDCच्यो चेअरमॅन डॉक्टर दिव्या राणे, म्हजे कलीग आणि आमचे वास्कोचे आमदार कृष्णा उर्फ दाजी साळकर, आमचे प्रिन्सिपल चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट श्री कमल दत्ता, ऍडिशनल प्रिन्सिपल चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट श्री उमाकांत, चीफ कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट प्रवीण कुमार राघव आणि आमचे GFDCचे MD श्री नंदकुमार परब, सरकारी अधिकारी, स्टाफ, सगळे कलाकार, मीडिया आणि सगळ्या म्हज्या मोगाळ भावांनो भेटलो. खरें म्हळ्यार केजू फिश पोरू जेन्ना पळय जालें तेन्नाच्यान आमच्यो चेअरमॅन डॉक्टर देविया राणे हेणी भरपूर परिश्रम घेतला तुमकां सांगता. पोरू आनी अंदूय बी आनी तेच्या ह्या अथक परिश्रमाक लागून हो सेकंड जो पळय सीझन आसा तो आमकां बऱ्या व्हडा उमेदीन पळोवपाक मेळटा. आनी हे सगळें करता आसतना आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर माननीय विश्वजीत राणे आणि आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची दूरदृष्टी आणि त्यांचे कोऑपरेशन हेका लागून हे सगळे व्यवस्थित जे पळय दिसता आमकां आणि सगळ्या स्टाफान बाकीच्या सगळ्यांनी एफर्ट्स घातले उपरांत केजू फिश सीझन 2 आम्ही आज हांगा सेलिब्रेट करता आणि त्याचे आज उद्घाटन जालां. हे केजू फिश साधारण 3 दीस चलतले, आज फाल्यां परवा. हांव फक्त एकच गोष्ट तुमकां सांगतलो हे केजू फिशा बद्दल की मार्केट मेळपाक जावं आमचो प्रोडक्ट गोंयचो कितें आसा हे सगळ्या जगा पर्यंत जर पावोवपा जायो जाल्यार हेजो आमकां एक बरो उपयोग जातलो. एक बरी खुशेची गजाल आसा की 78 स्टॉल्स हांगा आमकां पळोवपाक मेळटले. खरें म्हळ्यार म्हाका याद जाता की पोरू आमी उद्घाटन केलें आनी तेजे नंतर ते सगळे स्टॉल्सांचेर एक नजर मारपाक गेल्ले. एकदम बरे प्रचंड प्रमाणात खुशेची गजाल आसलेली. पुन्हा आमी थोडीशी गडबड केली आनी डायरेक्ट येवन स्टेजीर बसल्या. आता कशें आसा की स्टेजी वयले कार्यक्रम जाले उपरांत ह्या स्टॉलाचेर कितें कितें पळय अवेलेबल आसा
ते पळोवपाक वचपाची आमकां संदी मेळटली. आणि तुम्ही पळयता आसतले की प्रत्येक स्टॉलाचेर प्रचंड प्रमाणात गर्दी आसा सगळ्याक. आणि एक गोष्ट फक्त सांगतो तुमकां हांव, काजूक जे पळय पयलीं प्रमाणे पयलीं जशें पळय आसलेले की हाडल्यो काजू आमी रोस काडलो, मागीर तेजे उराक काडले जावं फेणी काडली आनी तेजी विक्री केली, तितले पर्यंत मर्यादीत आसलेले. पूण आतां जे प्रॉडक्ट स्पेसिफिकेशन म्हणा म्हाका सांगताले आमचे चेअरपर्सन आमची सांगताली की ह्या सगळ्या प्रॉडक्टाक आमी GI टॅग घेवपाक जाय म्हणून. आणि सरकाराच्या माध्यमांतल्यान तेवूय सगळे प्रयत्न चालू आसा. हांव जास्त वेळ घेवचो ना कित्याक तिजे इल्लें भाशण बरोवन सारकें वेवस्थीत सगळे डिटेल्स हाडलेले तुमचे पर्यंत पावोवपाक. आणि ते सगळे तुमकां इन डिटेल आणि इतली उमेद तेजी हांव पळयतालो पोरवांनी जेन्ना पळय ते फर्स्ट जेन्ना आमी जेन्ना पळय केलो न्ही तेन्ना पर्सनली सगळे सामके एफर्ट्स घेवन सिमिलरली आतां सुद्दां ह्या वर्सा सुद्दां कंटिन्युअली एफर्ट्स घेवन कशा पद्दतीन तो पळय टायम काडला 10 ते 11, 12, 3 दीस. ताका लागून सगळ्यांक आमच्या मिनिस्टर साहेबाक, बाकीच्या सगळ्या ऑफिसरांक आनी तुमकां सगळ्यांक हांव ह्या उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाच्या निमतान सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. म्हाकाय संदी दिली त्या खातीर सगळ्यांचो उपकार आसा. धन्यवाद. देव बरें करूं. भोमानेस्त गणेशबाब गांवकर, तुम्ही मुजरत सगळ्या स्टॉलांक भेटी दियातच आणि त्याचबरोबर हाच्या फुडल्यान जे वेगवेगळे कलाकार राष्ट्रीय पातळी वयले हांगा सादर करतले त्याय बी कलांचो आस्वाद घेवचे खातीर आमचे बरोबर रावात अशी नमळायेची मागणी. फुडल्या सुवातेर हांव नमळाई नाफोणे दिता भोमानेस्त दाजीबाब साळकर हांकां की तांणी 2 उतरां उलोवची. केजू फेस्ट ह्या कार्यक्रमाक माचेर आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे क्रीडा मंत्री गोविंदभाई गावडे, तशेंच UTDCचे चेअरमॅन आणि आमदार गणेश गांवकर भाई, तशेंच मॅडम दिव्या राणे, हाजी सर्वे सर्वा, तशेंच कमल दत्ताजी, तशेंच नंदकुमार परबजी, उमाकांतजी, प्रवीणजी आणि हांगा सगळे जमिल्ले म्हणजे प्रेस भाव, मानेस आणि काजू प्रेमी भावांनी भयणीनो, सगळ्यात पयलीं अभिनंदन करता. ही दुसरी फावट काजू फेस्ट पणजे हांगा ऑर्गनायज करता आणि त्याचे क्रेडिट म्हाका सगळे दिव्या मॅडमीक दिन दिसता. कित्याक पयली फावटी काजूची फेस्ट हे आमी पयले फावटी आयकले आणि तिणें ते करूनय दाखयले. काजू आणि गोंयाचो संबंध हो खूब खूब घनिश्ट आसा आणि आज जगभरात सपोज आमकां टुरिजमान बरोबर नामना मेळ्ळ्या तर ती काजू खातीर आसा. आणि ताजे येदे मोठ्या प्रमाणात फेस्टिवल ऑर्गनायज करप ही संकल्पना दिव्या मॅडमान आखली. आज ताका इतलो मोठो प्रतिसाद, आज खरो वर्किंग डे पूण तरी सुद्दां इतली गर्दी पळोवन खूब बरें दिसता. आणि फाल्यां सॅटर्डे संडे म्हाका दिसता हाच्या पणीत प्रचंड गर्दी हांगा आसतली. आणि आमी सगळे गोंयकार आमकां सदांच आवडटा एन्जॉय करपाक, सेलिब्रेट करपाक. आणि तुम्ही सगळ्यांक ही एक संद दिता आणि एक एन्जॉय आणि सेलिब्रेट करता आसतना काजू बाबतीत महत्वाची माहिती नाल्यार महत्वाचे खाद्यपदार्थ तुम्ही हांगा सगळ्यांक दाखयतात, आमचे स्टॉल घालून आमकां करून दितात. त्या खातीर तुमचे खरोखरच मनांसून अभिनंदन. हांव चड व्हडलें भाशण दिवपाना पूण आज आमच्या प्रधानमंत्रीन सदांच उलोव मारता वी शूड बी वोकल फॉर लोकल म्हणून. आणि काजू हो आमचो लोकल हे. सो त्या खातीर म्हाका दिसता इवन लास्ट टायमाक आमचे ऑनरेबल CM तांणी हे फेस्टिवल स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केल्ले. आणि आमची हांगा जमिल्ले सगळ्यांची जबाबदारी आसा, जशें स्टेजीर बशिल्ले सगळ्यांची जबाबदारी आसा, हांगा फुडें बशिल्ल्या मानेस्तांची जबाबदारी आसा की आमी सदांच आपल्या गोष्टीक म्हणजे लोकल जे आसा ताका आमी सदांच आमी प्रमोट करपाक जाय, आमी वोकल जावपाक जाय. आमचो ताजो प्रसार, ताजो प्रचार आमी करपाक जाय. आणि ह्या फेस्टिवलांसून म्हाका दिसता एक बरी माहिती आमकां सगळ्यांक मेळटा. आणि मॅडमीन म्हाका दिसता खूब प्रयत्नूय करून ह्या फाटी टेक्निकल सेशन्सूय तुमी घेतल्यात आणि म्हाका दिसता ताजो फायदो डेफिनेटली हे सगळे स्टेक होल्डर्सांक जातलो. आणि आमकां गोंयकारांक एन्जॉयमेंटा बरोबर काजूच्या बाबतींत वेगळी वेगळी माहिती आणि वेगळे वेगळे जे खाद्यपदार्थ आसात
ते आमकां पळोवपाक मेळटलें. हांव परत एकदां तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, तुमच्या सगळ्या ऑफिसर्सांक देव बरें करूं म्हणटा की एक बरें काम म्हणजे गोंयकारा खातीर आज तुमी एक फेस्टिवल ऑर्गनायज करून जी माहिती पावयतात ताच्या खातीर तुमचेंय देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या 3 दीस फेस्टिवल म्हाका दिसता आमी मॅक्झिमम लोकां पर्यंत पावून ह्या फेस्टिवल सक्सेस करपा खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. आमचो काजू जो राष्ट्रीय पातळीचेर आसा, इंटरनॅशनल हाजेर आसा, ताका आनी प्रचार आनी प्रसार करपाक जाय. इतले म्हणटात म्हणजे 2 शब्द थांबयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं साखरबाब. खऱ्यांनीच गोंयकार हो उत्सव प्रेमी आणि देखूनच कितेंय असलें एखाद्या गांवांत सुद्धा की नाच गाणी नाटक मनोरंजन भजन कीर्तन आरत्यो हे सगळे ओगान चालूच जाता. आणि त्याच प्रमाण ह्या सारकेले महोत्सव गोंयकार सगळ्या कडे कोणशांतल्यान म्हणटात तसो ह्या फेस्टिवला खातीर हांगा पणजे धांव मारतलो अशी आस्त आसा. काणकोण सत्तरी पेडणे सांगे खंयच्याय भागांतल्यान फुडले 3 दीस हे गोंयकार काजू फेस्टिवल म्हळ्यार कितें हे पळोवपाक हांगा हाजेरी एक दीस तरी लायतलोच लायतलो. हांव आमच्या सोयऱ्या लागीं मागता की तांणी सिल्वन ह्या ब्रँडाचे उक्तावण करचे अनवेल करून. GFDC brand image Sylvan. Let me tell you what Sylvan is. The word Sylvan evoke associations with nature, tranquility and natural beauty. Sylvan as a brand of Goa Forest Development Corporation provides services related to outdoor recreation, eco-friendly goods and educational services focused on environmental awareness. The name and code Sylvan conveys a sense of harmony with nature, attracting those who value sustainability and the outdoors. GFDC products under the Sylvan banner include raw honey from our cashew and rubber orchards, pepper and from our Selavlin botanical gardens, vermicompost from our forest nurseries, as well as ecotourism services like nature trails in Bhagwan Mahavir National Park, eco camps at Bondla and Kolem, and jungle safaris to Savri and Mainapi waterfalls in the Aravali Wildlife Sanctuary. Hozaudasa brand Sylvan. Backlight. देव बरें करूं सगळ्या मानेस्तांनी बसका घेवची. काजू महोत्सव गेल्या 2 वर्सां फाटीं अशें कितें आसूंक शकता, अशें कितें घडूंक शकता हाची कल्पनाय कोणाकच नाशिल्ली. पण मॅडम देविया राणे हांणी जेन्ना ह्या पदाचो ह्या कॉर्पोरेशनाचो ताबो घेतलो, कितें नवीन करचें अशें चिंतत आसतना तांच्या तकलेंत ही सुपीक अशी कल्पना आयली आणि काजू महोत्सव भाग 1 गेल्या वर्सा खूप यशस्वी पद्धतीन घडून हाडलो. आणि ताचेच उदाहरण म्हळ्यार आजचो हो 2रो भाग. ताची गोष्ट एकदा यशस्वी जाली की ती परत परत जायन दिसता आणि ताचे खातीर लोक सुद्धा आशेन रावतात. ह्या महोत्सवा संदर्भात कल्पना तर तांचीच, पण मागीर कसो जावचो, केन्ना जावचो, खंय जावचो, कितल्या स्वरुपान जावचो हे सगळें तांच्यांनी ठरयलां. ऑफिसान मिटिंगो तर जाताल्योच, पण ह्या व्हेन्यूचेर सुद्धा मॅडम वरां आसताली आणि प्रत्येक बारीक सारीक गोष्टीची बारीकसाणेन जतनाय घेताली. जोरदार ताळ्यो एकदा चेअरपर्सन मॅडम देविया राणे हांच्या खातीर आणि तांच्या लागीं मागता की ह्या समयार तुम्ही तुमचे मनोगत उक्तावचे. डॉक्टर देविया राणे. Good evening, everyone. As chairperson of GFDC, it brings me immense joy to welcome each and every one of you for Kaju Season 2 2024, Kaju Fest Season 2 2024.
I extend my heartfelt welcome to our esteemed guests for today, our chief guest, Shri Govind Gaude ji, our Honorable Sports Minister, our Art and Culture Minister and RDA Minister, our Honorable MLA from Sawardesh, Dr. Ganesh Gaonkar ji, GTDC Chairperson, my colleague, Honorable MLA from Vasco, Raji Salkar ji, our PCCF, Kamal Datta ji, our APCCF, Umakant ji, Praveen Kumar ji, our CCF, my MD of my corporation, Mr. Nand Kumar, who is our big strength of our corporation, and without his support and efforts, this festival wouldn't have been possible. And welcome to each and every one of you, all our esteemed guests who are here in our audience. Because of you, this festival has been a great success. So the entire credit goes to each one of you who are present here today, and you were there last year and who made this festival possible, a huge success last year, and because of that we could host season 2. I want to extend my heartfelt gratitude, and I'm really grateful and thankful to our Honorable Chief Minister Shri Pramod Sawant ji, our Honorable Forest Minister Shri Vishwajit Rane ji, because of whom, because of their efforts, they declared this as the state festival last year, and because of that we could have this as a 3-day extravaganza this year and have a grand 2x entertainment for you all this year as Kaju Fest Season 2 2024. The Kaju Fest, this is just not everybody will be thinking, and many people will be thinking, what is new about this festival? It's just like any other festival where there is drinks and there's food and there's music and entertainment. But this festival is different because this is just not about just food and drinks and entertainment. It's everything about the Kaju, because Kaju is just not a fruit for us Goans. It is our way of life. And to take this forward, to celebrate this Kaju fruit, this is the way we contribute a little bit from our side to give that respect to our beautiful Kaju fruit, so everybody knows about it, everybody is aware about it, and it needs that right amount of promotion and education about it, so that our Kaju fruit doesn't get extinct, which I felt that the way the production was going on, slowly, if we don't take care of our plantations and our cultivations, slowly all our production and the yield was getting low, the production was getting low, and slowly our beautiful fruit I think would have been extinct, and we would have said in a few years that there was something called a Kaju once upon a time. So that doesn't happen. This is the reason we have this festival, so that the awareness is created about this festival. So it's a beautiful trend, it is a beautiful blend of our tradition, about our culture and community empowerment. So beyond more festivity, it stands as a beacon of hope for all our Kaju farmers and our local community, especially our self-help groups, our rural women who work in the Kaju fields day and night, because that is their main livelihood in the hinterland of Goa. And Kaju Kaju fruit is the main, it gives rise to our rural economy. So to promote this, promote our Goan cultural heritage through Kaju. So this is our main motto. This year's Kaju Fest, it's a 3-day extravaganza. We have lot of traditional Kaju processing demonstrations, technical sessions by renowned panelists, a delectable variety of Kaju dishes from over 78 stalls. There are a lot of culinary experiences and performances by local Goan bands as well as national Bollywood bands, DJs. There's a fashion show happening tomorrow by Goan artists using sustainable, eco-friendly material, everything connected to Kaju. This festival aims to raise awareness about the different ways the Kaju can be used.
So before the grandeur of this Kaju Fest season 2, we had a very beautiful function called the Kaju Fiesta, which was held on the 30th of April at the scenic Kasgar distillery, hosted by our Mr. Bhakta, who's the president of our Feni Association. So over there we had our poetry recitations by different poets who had come from Maharashtra, Karnataka, Goa, and the theme was the fruit Kaju. And we had felicitation of farmers, there was culinary demonstrations, there were Kaju trails, there were panel discussions again there. So the primary aim of the festival is again to honor and celebrate the rich legacy of Kaju cultivation and processing in Goa. Moreover, the festival serves as a hub for discussions on crucial topics as how we can improve our Kaju yields, addressing the challenges faced by farmers. Through technical sessions and workshops, we aim to foster collaboration and innovation, paving the way for a thriving Kaju industry that sustains and empowers our communities for years to come. Kaju production in Goa holds significant economic and social importance, contributing to livelihoods of thousands of our farmers and thousands of our rural self-help groups, our women. Currently, our production, the raw Kaju production, stands at 25,800 tons annually, with approximately 20 processing industries in operation, employing over 3,500 workers. The Kaju sector plays a vital role in Goa's economy, and at the Goa Forest Development Corporation, our efforts are on to enhance our Kaju cultivation and processing. We produce approximately around 200 kgs per hectare in our cultivation. We have some 6,900 hectares of plantation, which contributes to like 13% of the total area of Kaju area in Goa. Goa produces like 55 kilos per hectare of Kaju, which is way below the 760 kilos per hectare, which is the national average. And we are way below, and this level has gone down year by year, and that's the reason we are ranking number 7. And but I think all our efforts are on from our side, GFDC side, and I'm sure even the agriculture department side, to improve our cultivation, improve help the farmers with the right proper pest control, proper helping them when there is a climate change. All the climate changes help affect the plantations, the cultivation, and that's the reason this year we saw that there was a reduction in 50% of the Kaju production. ओनुपेची काजूची यील्ड आशिल्ली ती 50% कमी जाली, आनी हाजेर डायरेक्ट नुकसान आमच्या फार्मरांक जाता. आणि हे तर आमी तर टायमली तर इंटरवेंशन करना बाय द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑर फ्रॉम आवर सायड GFDC टू आवर फार्मर्स. तांकां मोटिवेशन मेळना, तांची उर्जा तर आमकां वाडोवपाक जाय, तांकां ते रायट सपोर्ट प्रायस टायमली मेळपाक जाय, तांकां रायट प्रॉपरचे अवेरनस क्रिएट जावपाक जाय की झाडां कशें कल्टिवेशन करप, कशें प्रोडक्शन वाडप, कशें. म्हणून ही पॅनल डिस्कशन्स, टेक्निकल सेशन्स, वेर कितलेशे फार्मर्स आमचे भाग घेता ह्या टेक्निकल सेशनांनी. आज पासून कितलेशे फार्मर्स आयिल्ले, आनी त्या टेक्निकल सेशन्सांनी कितलेशे फार्मर्सांनी they spoke about the right way of cultivation, right methods they are using for watering the plants, how they maintain the plantations, how they plant in the right manner, how they using the correct farming techniques. आणि थोडे असे फार्मर्स आशिल्ले तांणी म्हणलें आमचें प्रोडक्शन 750 रुपया म्हणजे किलोज पर हेक्टर वी आर मॅनेजिंग दॅट, विच इज मोर देन आमचे एवरेज जे आसा. So if certain farmers are practicing and using these techniques to improve the yield, then I think every one of us, like whether it's GFDC or the agriculture department or all our government वेगळे departments, I think आमचो तर integrated तर एक effort असलो from all our sides. I think we can, with all these panel discussions, creating awareness for the farmers and right monitoring, timely monitoring, I think आमचे प्रोडक्शन आमी वाडोवपाक शकता.
आणि गोंय राज्यांत आमचे जे रँकिंग आसा आय थिंक फ्रॉम नंबर 7 नॅशनल रँक वी कॅन कम टू नंबर 3 इन द नेक्स्ट फ्यू इयर्स. आय थिंक इफ ईच वन ऑफ अस मेक्स दॅट कॉन्सन्ट्रेटेड एफर्ट्स. सो हे सगळें जे आमी करतात ते आमच्या कॅज्यू फार्मर कसो बेनिफीट जातलो, आमची महिला जी रुरल भागान काम करता, आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक ताका कसो हाजो फायदो जातलो, आमचे जे कॅज्यू प्रोसेसर्स आसा, कॅज्यू ट्रेडर्स आसा, आमचे फेनी डिस्टिलर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट आसा हू आर डिपेंडंट ऑन दिस कॅज्यू इंडस्ट्री, हाका कसो फायदो जातलो. अँड द न्यू जनरेशन तांणी फुडाकार घेवपाक जाय आनी ह्या फिल्डान येवपाक जाय, फार्मिंगान येवपाक जाय, कॅज्यू प्रोडक्शन आनी वाडोवपाक जाय. दे शूड गेट इन टू वेदर इट इज फेनी डिस्टिलेशन ऑर द कॅज्यू नट इंडस्ट्री. तांणी हातून भाग घेवन फुडें सरपाक जाय आनी ही इंडस्ट्री तर वयर सरपाक जाय. आमची फार्मरांक तर बेनिफीट जावपाक जाय, आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बेनिफीट जावपाक जाय जाल्यार हे कलेक्टीव एफर्ट्स आमचे सगळ्यांचे आसपाक जाय आमचे प्रोडक्शन वाडोवपाक. आनी प्रत्येकान तर आमी जी नोंद घेवन तर हे तर फुडाकार घेवन तर आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांनी आमी GFTCन तर फुडाकार घेतलो जाल्यार फुडल्या थोड्याच वर्सांनी म्हाका खात्री आसा की आमचें प्रोडक्शन वील गो वे अबाव द नॅशनल एवरेज एंड वी कॅन रियली गो अप द रँकिंग. Again, I would like to reiterate that this Kaju festival is dedicated to our, I call them our unsung heroes. They are our Kaju cultivators, आमचे Kaju farmers, आमचे self help groups, and आमचे जे बायलां जे आमची रुरल भागान आमच्या ग्रामीण भागान जी काम करता ह्या लोकां खातीर these are our unsung heroes. They are the ones because of who this Kaju industry is there, and if we have to make it thriving and successful and profitable for each one, whether it is the distillery or whether it is the कॅज्यू नट प्रोसेसर्स, ते फार्मर आसूनी की सेल्फ हेल्प ग्रुपांक, हे तर आमकां तांकां प्रॉफिटेबल करपाक जाय जाल्यार आमचे हे जे अनसंग हिरोज आसा तांकां मोटिवेशन मेळपाक जाय जाल्यार प्रत्येकाचो आमचो एफर्ट, आमच्या डिपार्टमेंटाचो एफर्ट, आमच्या गव्हर्मेंटाचो एफर्ट तांकां फुडाकार मेळपाक जाय. प्रॉपर तांकां सपोर्ट प्रायस टायमली मेळून, रायट अमावंट ऑफ बरो सपोर्ट प्रायस मेळून तांकां प्रॉपर अवेरनेस क्रिएट करून आमी हे फुडें व्हरपाक शकता. आणि ह्या प्रयत्नान जे आमचे मेन मोटो आसा की कॅज्यू इंडस्ट्री खातीर आमचे जे सगळे आमची रुरल इकॉनॉमी वाडोवपाक आमचो जो प्रयत्न आसा, जे आमच्या फार्मरां खातीर, सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर, आमचे फेनी डिस्टिलर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट हांच्या खातीर जी आमची रुरल इकॉनॉमी वाडटा हांच्या खातीर आमचो मेन मुद्दो आसा की गोवा आत्मनिर्भर जावपा जाय, स्वयंपूर्ण जावपा जाय इन कॅज्यू प्रोडक्शन. आनी म्हाका खात्री आसा आमच्या प्रत्येकाच्या एफर्टान हें जातलें. परत एकदा I would like to extend my heartfelt gratitude to Honorable Chief Minister Pramod Sawant ji, our Forest Minister Vishwajit Rane, for declaring this Kaju Fest as the state festival, and his continued and unwavering support is truly appreciated, and which has helped us in further empowering the Kaju cultivators and our community at large. Thank you everyone for being here and making it a success last year, and I'm sure there's no doubt that each one of you is going to make it even grander and bigger this year and even more successful. I just want to say thank you once again and let all the festivities begin. Thank you. देव बरें करूं मॅडम. तुमचे सहकार्य आणि मार्गदर्शन हाका लागून हो महोत्सव यशस्वी जातलोच हातूंत मातूय दुबाव ना. इतली सुंदर संकल्पना गोंयकारांक आनी गोंयाक तुमी दिली ताचे खातीर सगळ्यांच्या वतीन खऱ्यांनीच मनाकाळचा सावन देव बरें करूं म्हणटा. जशें मॅडमीन सांगलें की ह्या महोत्सवाचो आनी एक भाग म्हणून 30 एप्रिलाक कॅशू फिएस्टा हो आयोजीत केलो कास्कार डिस्टिलरीज दानोडा हांगा, आणि थंय ह्या मेन फेस्टिवलाची बारीकशी झलक अशी थंय आयोजीत जाल्ली. तातूंत पोएट्री कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्लें, जातूंत वेगवेगळ्या
कवींनी कवयित्रींनी भाग घेतलो ताचे इनाम भेटवण सुवाळो आता हांगा मानेस्तांच्या हस्तुकी जातलो. सुरवेक कोंकणी भाशेन बरयल्ल्या कवितांचे इनाम भेटवण आणि विषय आशिल्लो कॅशू द फ्रूट ऑफ गोवा. या सर्ती भितर चौथे इनाम फावो जाता सिद्धांत सदानंद खांडेकर. सिद्धांत सदानंद खांडेकर असा सिद्धांत आयिल्लो आसा. तर ताचे वतीन जर कोण हे इनाम घेता जाल्यार मी येवंक शकतात. सिद्धांत अभिनंदन सिद्धांत. गोमनेस गोविंदबाब गावडे हांचे लागीं मागता की तांणी सर्टिफिकेट दिवची. मॅडम देविया राणे तुमी चेक डिस्ट्रीब्यूट करचो. तिसरे इनाम मेळ्ळा सारंग प्रभू अग्रासनी. कॅशू द फ्रूट ऑफ गोवा या विषयाचेर आयोजित ही आशिल्ली कविता सर्त. जोरदार ताळ्यो या सगळ्या जैतिवंतां खातीर. दुसरे इनाम मेळ्ळा आर्या धारगळकर हाका. खरेंच अभिनव अशी संकल्पना. काजू महोत्सवाच्या निमतान काजू होच विषय दिवन कविता सर्त आयोजित करप. आणि पहिले इनाम फावो जाला तुळशी स्वागत होमकर हाका. सगळ्या जैतिवंतांचे अभिनंदन. जोरदार ताळ्यो. फुडले सुवातेर इंग्लिश भाषेत कविता बरयल्ली तांच्या खातीर वेगळी सर्त आशिल्ली, वेगळो विभाग. ते प्राइज डिस्ट्रीब्युशन आता जातले. चौथे इनाम फोर्थ प्राइज गोज टू क्रिस्टीन O.J. Fernandez y Martins. Christine Fernandez y Martins. Congratulations, Christine. Third prize is bagged by Muskan Doshi. दूसरे इनाम फावो जाला एल्थिया राशेल गोन्साल्विस. एल्थिया रेशेल गोन्साल्विस. Congratulations, Althea. Can we hear a big round of applause for all the winners? And first prize in English poetry writing competition goes to Liana Almeida. सगळ्या जैतिवंतांक मनकाळजा सावन परबी आणि मानेस्तांनी बसका घेवची. काजू आणि फेणी जावपा पर्यंतची सगळी प्रोसेस आणि ताका मेळिल्लो GI टॅग ही खऱ्यांनीच गोंयच्या संस्कृतीक लाभिल्लो आणि मेळिल्लो सन्मान जावन आसा. आणि एका अर्थान आणि खऱ्या अर्थान ही आमची संस्कृती आसा.
आणि ती सांभाळून दवरपाची, टिकोवन दवरपाचो हे आमचे प्रत्येकाचे कर्तव्य जावन आसा. आणि गोंय सरकारचे प्रत्येक खाते किंवा प्रत्येक मनीस आपापल्या पद्धतीन ती जबाबदारी मोठ्या अभिमानान सांभाळटा आणि ती जापसालदारकी घेताय बी. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे म्हण आमकां लाभिल्ले कला आणि संस्कृती मंत्री तसेच खेळ खाते आणि RDA ह्या खात्याचे मंत्री भोमाने श्री गोविंदबाब गावडे, तरुण तडफदार आणि धडाडीचे असे कलाकार, निर्णय घेवपी वदोळस तांणी दाखयल्ली समय सूचकता आणि सृजनशीलताय ही खऱ्यांनीच तोखणाय करपा सारकेली आशिल्ली. आमी जोरदार ताळ्यांनी आमच्या मुखेल सोयऱ्यां खातीर ताळ्यो वाजोवया आणि तांचे लागीं मागता की तुमी तुमचे विचार ह्या समयार उक्तावचे. भोमाले गोविंदबाब गावडे. उपस्थितांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. आजच्या या गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन यांनी आयोजित केल्ल्या काजूचे फेस्ट 2024 ह्याच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर विराजमान आसात म्हजे लागींचे इश्ट आणि गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन, सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार श्रीमान गणेशजी गावकर, ज्यांच्या पुढारपणा सकल वा काजूचे फेस्त आज सीझन 2 हे आज मार्गक्रमण करता किंवा यशस्वी किंवा जैतिवंत जाता त्यो ह्यो कॉर्पोरेशनाच्यो अध्यक्षा डॉक्टर दिव्या राणे, म्हजो इश्ट आणि वास्कोचो आमदार त्याचप्रमाणे चेअरमॅन SGPDA साऊथ गोवा श्रीमान दाजीबाब साळकर आज ह्या माचेचेर उपस्थित असतात आमचे PCCF आदरणीय कमल दत्ताजी, द असिस्टंट कंजर्वेटर, चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट श्रीमान उमाकांतजी, चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट श्रीमान प्रवीण कुमारजी आणि हे कॉर्पोरेशन सांभाळणारे त्याचे मुखेली म्हणूनच आम्ही MD असे म्हणतात ते आमचे नंदूबाब. हांगा तमाम उपस्थित आशिल्ले सगळे वेगवेगळे क्षेत्रांत हे काजूचे फेस्त यशस्वी करपा खातीर आयिल्ले सगळे ऑडियन्स, फार्मर्स आणि खास करून ह्या सभागृहात उपस्थित असतात आदरणीय आमचे आदले मंत्री आणि जे काजू कडेन खूप सहवास आसा ते म्हळ्यार प्रकाशबाब वेळी, पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, बाकीचे सगळे आर्टिस्ट, फॅकल्टी, फ्रेटर्निटी, तुमकां सगळ्यांक म्हजो परत एकदा मायमोगाचो नमस्कार. आणि डॉक्टर दिव्या राणे हेंच्यांच्या मनापासून अभिनंदन करता की खंयची गोष्ट ताजी जागृती, ताजो प्रसार आणि एकंदरीत ह्या फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमकां कितें संदेश दिवपाक जाय, गोंयकारांक सरकाराचो मेसेज कितें आसपाक शकता आणि ताका एक निमित्त लागता. आणि हे निमित्त म्हाका दिसता हे काजूचे फेस्त त्या एक आयडिया तिच्या तकलेंतल्यान आयज मुखार आयिल्ली आसात आणि मोठे उत्साहान आमचे संपूर्ण आम्ही स्टॉल बाकीचे सगळे हांगा रसिक जन असतात ते आज आतुरतेन बाकीच्या मुखावयल्या कार्यावळीची आज आतुरतेन वाट पळयतात. बरेचशो काही गोष्टी डॉक्टर दिव्याजी राणेन हांची तुमच्या मुखार मांडिल्ल्यो आसात, पूण काजूचो किंवा ए हायली स्टेपाचेर केन्ना पावतले ज्या वेळाचेर आमी प्रोडक्शनान भितर चड भर घालतले. आता प्रोडक्शनान भितर जर आमी भर जर घालतले जाल्यार म्हाका दिसता कल्टिवेशन हे खूप महत्वाचें आसा. आणि कल्टिवेशन ज्यो बॅरन लँड ज्यो आसा, खास करून आय वुड लायक टू गिव अ सजेशन्स टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अँड कॉर्पोरेशन टू. In my constituency there are so many land or the leases has been expired. I think it has to be get renovated, renewed. Otherwise जे कोण tenant जे असतात, whoever the tenants are cultivating this land since their ancestral time, I think you have to carry forward those tenants to cultivate the same. Otherwise, you have to renew it, and the forest department or the corporation has to take the initiative for massive cultivation of this cashew. Cashew ही फक्त आमका nuts जे असतात ते खावपा खातीर न्ही, because it itself act as एक मेडिसिन सुद्धा जावपाक शकता. कारण कॅश्यू पासून आमकां मॅग्नेशियम जे आसा आणि आमकां फायबर जे आसा ते खूप बऱ्या प्रमाणात मेळटा. आणि मॅग्नेशियम जर असले जाल्यार म्हाका दिसता एखादे कार्डियक अरेस्ट त्याचे पासून आमी एखादे पयस किंवा तो आमी वाटोवपाक शकता.
आणि तो फायबर जो आसा, तो केशू जो आसा, इवन आमचे जे केस जे आसात ते केस एकाचे आमचे काळे किंवा ते परत परत येवपा खातीर सुद्दां तो केशू जो आसा पळय तो खूब महत्वाचो आसा, हेवूय म्हाका सगळ्यांक सांगपाची गरज आसा. परंतु आमी एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, आमी जशें आज आदरणीय मॅडमीन म्हणिल्लें आसा किंवा आमच्या आदरणीय मित्रान म्हणिल्लें आसा, केशू जे प्रोडक्शन जे आसा ते म्हाका दिसता कमी जाल्लें आसा. तेका तूं आनी हांव कांय करपाक शकना, पूण तो निसर्गाचो सुद्दां सांगात हो तितलोच महत्वाचो आसा. ती आमी चंवर ती फुलतात, म्हाका दिसता चंवर हे शब्द सुद्दां म्हाका दिसता आजच्या भुरग्यांच्या डिक्शनरीन भितर कांय ना, कारण आमी सगळे आज नवे भाशा नवे शब्द आमी वापरलेले आसात. आनी म्हाका दिसता चंवर जे काजू जेन्ना आमी लागतले, जेन्ना चंवर जेन्ना फुलता त्या वेळाचेरूच काजू ही बरे पैकी लागपाक शकता असो अंदाज त्या वेळाचेर आमचे फार्मर काडटाले. आमी आमच्या लोकल भाशेनूच जर आमी उलयत, म्हाका दिसता ह्या काजूंचेर किंवा काजूकार किंवा काजूचो शेतकार जो आसा पळय ताणीन खरें म्हणल्यार हे पोट जगपाचे हो एक रिसोर्स जावन आसा. एक वेळ अशे तरेची कामां नाशिल्ले, पूण जो हो लिव्हिंग आमचो जो प्रोडक्ट जो आसा तो खूब महत्वाचो आशिल्लो. आनी म्हाका दिसता लायव्हलीहूड हो जो शब्द जो आसा त्या काजूंचेरूच आमचे जाणटेले आपलो उदरनिर्वाह करतालो. ज्या काजूंच्या दोंगराचेरूच आज बरेचशा आमच्या शेतकऱ्यांनी भुरग्यांक शिकयले, आज मोठे मोठे पदाचेर पाविल्ले आसात. पूण शोकांत इतलीच आसा की ह्याच भुरग्यांनी आज त्या काजूच्या दोंगराकडेन फाटी फिरयलेले आसात. कारणां वेगळी वेगळी आसपाक शकता, पूण खंयचें जर काम जर करतलो म्हाका दिसता लज धरपाक जावपाक जायना, कारण लजीक जर आमी जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी पेजेक केन्नाच पावपाक शकना. त्या वेळाचेर आमच्या काश्टीकार जो समाज जो आशिल्लो, कारण काश्टीकार हो समाज आमी कित्याक म्हणिल्लो आसा, दोंगराचेर कोण वताले सूट बूट घालून कोण वचनाशिल्ले आनी ताका तसो तरेचो ड्रेसअपूच करचो पडटालो, कारण जिली आसताल्यो. जिली म्हणल्यार एक आतां कितें म्हणटाले आतां जिली हो शब्द बीन आमकां कांय आमच्या डिक्शनरीक नासतलो, भुरग्यांक एखादें खबर नासतलो. तेन्ना जिली बिली म्हणटा पयलीं हो किंवा काटे कणेरां चुन्नां हे सगळे काही गोश्टी आमकां वता म्हण लागताले. म्हणूनच अटायर सुद्दां पळय आसा पळय ते तितलेंच महत्वाचें आसा. म्हाका दिसता केशू द फेस्त जे आसा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ह्या सगळे अटायराच्या माध्यमांतल्यान जो प्रोडक्ट जो आसा आनी आमी काजूचो पीक जो आसा तो कसो तरेचो बहरपाक शकता हे तितलेच महत्वाचें आसा. आनी हे जर आमी जर करतले आनी ताका जर रिजल्ट जर मेळटलो जाल्यार हे केशू फेस्त जे आसा ते आमच्या जिवनान किंवा गोंया भितर एक क्रांती घडोवन हाडपाक शकता. पूण हे केन्ना जातले? ओन्ली डॉक्टर दिव्याजी राणे कॅनॉट डू एनीथिंग, or only my forest department or the government cannot do anything. Government can give us support. पण हे जर करतले जाल्यार एक शेतकऱ्याने आज एक निर्णय घेवपाचो आसा की म्हज्या जमनीक आपण काजूचे एक रोप, कारण ज्या वेळाचेर आमचे वन महोत्सव आसता जेन्ना माझे पयलो पावस पडटा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट किंवा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो आसा पयली म्हाका दिसता हजारो संख्येनी आमची झाडां वाडटात. पूण ही झाडां खंय लायतात किंवा ते घेवन वचपाक जाय म्हणून वचपाचें काय कितें होय तितलोच महत्वाचो आसा. काही जाणां कडेन जमीनूच नासना, पूण काजूचो रोपो आंब्याचें हे घेवन घरा कडेन वता, पूण तेजें सुद्दां सांबाळप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. म्हाका दिसता काजूच्या फेस्तां निमित्यान तेजी इम्पॉर्टन्स कितली आसा हें आमी प्रत्येकान जाणून घेवपाची गरज आसा. आज बरेचश्यो बेरंगण म्हाका खूब समाधान दिसता, खूब बरें दिसता. बरेचशे जाग्याचेर आमी ज्या वेळाचेर वता तेन्ना अशे तरेच्यो बागायती आज खूब फुलतात, हेवूय तितलेंच समाधानकारक आसा. पूण म्हजें सगळ्यांक एक सांगणें आहा की आमच्या गोंयचेर बरेचशा जाणांची वक्रदृश्टी आहा, कारण आमचे गोंयचे जमनीक इतलें मोल आयिल्लें आहा. म्हाका दिसता भांगराक सुद्दां इतलें मोल ना, आनी म्हणूनच ह्यो जमीन सांबाळपाचें आज आमचें तुमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जावन आसा. आमच्या जाणटेल्यांक आमच्या पुर्वजांक किंवा आमचे जे आजे पणजे जे आशिल्ले तांकां जर बरे भशेन जर उत्तर दितले जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनी पोट जमनीक लावन आपल्याची खळगी भरपाचें सोडून हे सगळो इल्लोसो हो जागो वाचून दवरलेलो आसा. आनी म्हणूनच तो आमच्या गोंया भितर इतली गिरेस्तकाय आसा, निसर्ग संपदा आसा. हे जर आमकां जर सांबाळून दवरतले जाल्यार एक ज्यांचे कडेन ही जमनी किंवा हे दोंगर जे आसात त्यांच्यानी एक निर्णय घेवपाची गरज आसा, म्हजे आवय बापायन कसयल्ली जमीन हांव कोणाक विकपाना. म्हणून बरेचशे जाण
आज म्हाका कितें तरी मेळटले हे निमित्यान आपण सगळे कितें सोपयता आनी म्हाका दिसता ती झाडां पाल्याची ते दोंगर सोडून आज कॉन्क्रिटाचे दोंगर उबे जाता आसतना मी पळयता. पण हे जावपाक जायना आनी म्हाका दिसता हो संदेश ह्या केशू फेस्ताच्या निमित्यान आज प्रत्येक गोंयकारांक ज्यांचे कडेन जमीन आसा त्यांचे कडेन पावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. सरकार हे घेतात आनी म्हाका दिसता काजू विशयी काडून हांव काजूच्या दोंगरा वयल्यानूच वयर सरिल्लो. पयले जर आमी जर कितें पोटाक लागून जर फुनयलें जाल्यार तो एक काजूचो गर जावन आसा, ती सुपारी जावन आसा आनी म्हणूनच त्यो काजू विकून सुद्दां एक बारीकशी पुस्तकां घेतिल्लो मनीस गोविंद गावडे जावन आसा आनी त्याच पुस्तकाचेर आधाराचेर इंजिनियरूच जालो आनी म्हाका दिसता त्या पुस्तकां वाचली म्हणून म्हाका दिसता घडये हांव आमदारूय जाल्लो आहा. पूण आमी ज्या कामांतल्यान आमी मुखार आयिल्ले आहा म्हाका दिसता तें विसरपाक केन्नाच जायना आनी म्हाका दिसता हो केशू फेस्त ह्या काजूकारांचो बरे शेतकऱ्यांचो सन्मान जावप हे तितलेंच महत्वाचें आसा. कारण नेक्स्ट इयर आय थिंक डॉक्टर दिव्या राणे यू हॅव टू टेक द लीड in felicitating all these cashew nuts and you have to give a hands up pucks to them. Then only it is possible us to ही काजू बिजू रोवून तातूंतल्यान कितें मेळटा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आहा. काजूक दर जर आमी पळयली पीनट्स जेका आमी घेतात की आमचे कडल्यान काजू म्हाका दिसता 120-150 रुपयांनी आमी खरेदी करतात. पूण आफ्टर फायनल प्रोडक्ट प्रोसेस केल्या नंतर तो म्हाका दिसता 1,500 रुपये पर किलो आमी तो विकता. म्हणजेच ताजे कितले पटीन आमी ताचे जनरेट करता तातूंत भितर एम्प्लॉयमेंटूच आमकां जनरेट जाता. कारण आदरणीय मॅडमीन आमकां ऑलरेडी सांगिल्लें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता सगळ्यांक तो रोजगारूय प्राप्त जातलो. आज काजूच्या नटा खातीर केन्नाच मरण नसतलें. कारण म्हाका दिसता गोंयांत तरी जशी आमी हांव म्हणजे कोण म्हणजे ते इंटरव्यू घेताले ताका सदांच सांगतालो भायली एखादी ब्रँडी किंवा भायली एखादी विस्कीच्या देवळाचेर म्हणटात तेन्ना आमचे तोंड सामकें बरें हांसत येता. पण आमचे उर्राक आनी आमचे कॅज्यू नट जर भायल्या लोकांनी जर पिले जाल्यार म्हाका दिसता तो ब्रँड जावपाक शकता. आमी 12 वर्सांची आड रे विस्की, 18 वर्सांची आड रे म्हाकाय ते पयलू कांय खबर नाशिल्लें. पण ज्या वेळाचेर खंय खंय बसपाक लागलो पयलीं त्या वेळाचेर 18 वर्सां आनी 12 वर्सां कितें म्हणटात त्या वेळाचेर जेन्ना विचार करपाक लागलो तेन्ना ती ओल्ड 12 years ओल्ड काज हे कोणी शिकयलें सांगपाचो मुद्दो म्हजो कितें आसा हे त्याच काजूचो जो उर्राक आनी जो केशू काडटालो पळय न्ही काजू फेणी काडटालो पळय त्यांच्या मनान तेदे वेळाचेर आशिल्लें जितली ओल्ड काजू आसा तितले गोल्ड आहा. जितली ओल्ड काजू आसा तितले गोल्ड आसा. आनी ही गांवगिऱ्या लोकांक हो शब्द नवो न्ही म्हाका दिसता पुर्वजांक आमी सलाम करपाक जाय. इतले ते आमचे सगळे खातीर दिवन गेल्ले आसात, दवरून गेल्ले आसात. तेजे फक्त सांबाळपाची जबाबदारी आज आमची जावन आसा. आणि म्हणूनच हात जोडून आणि पत्रकारांच्या माध्यमातून आम्ही इतकंच म्हणतलो आपल्या जमनीचो आम्ही सांभाळ करूया. ज्या तरेन एक स्वप्न आमच्या आदरणीय मॅडमीन घेतिल्लें आसा की काजूचें प्रोडक्शन वाडपाक जाय. काजू आणि आमचो ब्रँड जो आसा तो संपूर्ण जगाच्या कानाकोशांत पावपाक जाय. टुरिझम कॉर्पोरेशनाचो हांगसर चेअरमॅन आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक टुरिस्ट जो गोंयांत आयिल्लो तो काजूची एक पाकिट घेवन आमचे डॉमेस्टिक टुरिस्ट वरता आणि इंटरनॅशनल टुरिस्ट घेवन वतात. म्हाका दिसता प्रत्येक ती ब्रँडी आसूं, काजू आसूं, उर्राक आसूं किंवा विस्की आसूं किंवा आनी कितें आसूं त्या जेन्ना आमी ग्लास एक पॅक जर वेदाचेर आमी करतात जाल्यार काजूचो नट हो त्यांच्या प्लेटीन भितर आसता हे वास्तविकता आमी पळयतात. आनी हो ट्रेंड आज बदललेलो आसा. आमगेर कोण सोयरे येवं खंयचे फेस्टिवल आसूं काजू आसा मरे काय म्हणून पयलो बोट सहज वता. आनी म्हाका दिसता काजू प्रत्येकान 5-5 घर तरी दिसाक खावपाचे घर आसा. कारण ते शेतकऱ्याचे मातशे पोटूय भरतले. हेवूय आमी तितून भितर लक्ष दवरपाची गरज आसा. तुम्ही म्हणटले कितें तूं कितले खाता? येस, आय एम हॅव्हिंग नियरली 5 nuts इन अ डे. कारण म्हाजो एक वेगळो डायट आहा म्हणून हांव तेतून काजूचो नट जो आसा म्हणजे त्या आनी लिमिटेड आहा, नॉट मोर दॅन 5 to 6 kg हो सुद्दां तितून आसा. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करता आसतना आमी इतलेंच खबर आसपाक जाय काजूचे प्रोडक्शन कशें वाडटले, काजूकारांक आमी कशें प्रोत्साहन दितले, तांकां आमी कशें मोटिवेट करतले आणि त्याच प्रमाणे कसलोच काही त्रास न करता आसतना म्हाका दिसता आज प्रत्येकान तांकां सपोर्ट करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. Sir, there are so many land and the tenants, the cultivators are taking care of the forest land. And as per the Tribal Forest Act, I think you had given them a sizable area for cultivation.
But many of the forest guard or the RFOs are little bit harassing to all these people. We should take up, I think I had taken a meeting when I was heading a tribal welfare ministry. But there should not be any problem to all these parents and the cultivator. We have to give a very free hand to all these people. Then only it is possible us to give the best crop and get best production in the entire span of that season. आणि म्हणून आम्ही इतलंच म्हणतलो, आजचो हो काजूचे फेस्त तुम्ही कोस्तान मनयचे आणि इल्लेशे कुट्ट करून, कारण कुट्ट करून हांवें कित्याक म्हणलें, कारण आमचे आवयो आमचे जेन्ना पणजे आशिल्ले पयलीं त्या वेळाचेर कोणाक दुखले रे दुखले, दोतोर भितर कोण ना, दोतोर भितर कोण ना, दोतोर आमची आवय आनी आजी आशिल्ली. एक काजूची गुड्डी घेवन येतात, हे म्हणजे भुरगो सामको सकाळी उठतालो, कितलोय ताप येवन कितलोय पोटान दुखूं, एकाय तरेचे देवूय वखद आहा. थोडे फारसी कलो आसा, कारण आमी त्या मातयेंतल्यान जन्म घाल्लो मनीस आहा आणि म्हणूनच आमी इतलेंच म्हणटलो, केन्नाय इलें घेयात, पोट बरें उरतलें आणि साफ सफाई जातली. कारण अल्कोहोल बीन पिवन ते काय करता, लिव्हर खराब जातलें. पण हे जे कितें आहा पळय न्ही, ते मेडिसिनल जावन आसा. तातूंत भितर तो काजूकार जो उर्राक काडटा किंवा तो काजूचो रस काडटा, ताकाय थोडोसो आदार जातलो, इतलेंच सांगता. आणि परत एकदां म्हाका आपयलो, मान दिलो, सन्मान दिलो, त्या बद्दल हांव मॅडम दिव्याबाई राणी हेंचे खूब मनापासून आभार व्यक्त करता. ज्या तरेन शी इज नॉट ओनली डुईंग द गुड वर्क इन द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, but being as an MLA, she has taken keen interest in the education, in the readings, खास करून आमचे कम्युनिकेशन असतं. कारण जितले वाचन असतले तितलेच मनीस खूप सदृढ जावपाक शकता. आणि म्हणून जितले मस्तक जेन्ना सुदारतले पयलीं ते कोणा कडेन नतमस्तक जावपाना, ही तेवूय काम करता. हांव मागता सगळ्या लागीं की आजचो हो जो काजूचो फेस्त जो आसा तो फक्त शहरी भागांत पुरतो न उरता आसतना ग्रामीण भागातल्या त्या माझ्या शेतकऱ्याकडे, त्या काजूकाराकडे तांकां फायदो जावपाची गरज आसा. या दृष्टिकोनांतल्यान आमी काही गोष्टी, उपाय किंवा आमी योजना राबोवपाची गरज आसा आणि ते राबयतले अशी आस्त बाळगिता. आणि परत एकदा हांव दोन शब्द सोपयत आसतना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. भोमानेस गोविंदबाब गावडे हांच्या भाषणा उपरांत खरे तर उलोवपाचें अशें कांय उरत ना. फावता तो फक्त भव्य असो ताळ्यांचो गडगडाट. जोरदार ताळ्यो आयचे मुखेल सोयरे भोमाने श्री गोविंदबाब गावडे हांचे खातीर. खूप सुंदर विचार, उत्स्फूर्त असे विचार, खूप बऱ्यो सुचोवण्यो आणि चडांत चड बरें करपा खातीर आणि एडिशनल खुबशे पॉयंट्स सरान सांगले. देव बरें करूं. चडांत चड गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांचे वतीन. पुढे सतना हांव MD श्री नंदकुमार परब हांचे लागीं मागता की तांणी सगळे मानेस्तान एक यादस्तीक भेटोवचें. यादस्तीक भेटवण जो मेरेन चालू आसा तो मेरेन तुमकां सगळ्यांक फक्त एक फावट सांगता. आज, फाल्यां आणि परवा अशे 3 दीस काजू महोत्सव चालू आसतलो. सकाळी कला अकादमीत लेक्चर्स आसतली वेगवेगळ्या विशयांचेर आणि सांजचे ह्या स्टेजीर तशेंच पुढे जी सनडाउनर्स म्हणून स्टेज घाल्यात थंय बी तुमकां खूप सुंदर असे लोकल तशेंच नॅशनल लेवल आर्टिस्टांचे कार्यक्रम पळोवपाक मेळटले. सगळ्यांनी जरूर आणि मुजरत हाजिरी दिवची ह्या 3 दिसां खातीर आणि हो फेस्टिवल उपाट असो यशस्वी करचो अशा आयोजकांच्या